बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, एक नवो दीस सोम्यान आमकां फोव केला आनी ह्या नव्या दिसा बोपय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी परत सांगता मेळ्ळे. हांव देवाचे तर आमकां सांगता कीर्तन 20:8 7व्या वळींत, सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी ढाल, ताचेर म्हजें काळीज विश्वास दवरता. म्हाका आधार मेळ्ळो, म्हजें काळीज उल्हासता. म्हज्या गायनान हांव ताका अर्गां दिता. खरोच सर्वेस्पर आमचें बळ जावन आसा, ताचेर आमचो विश्वास आमी थीर करून त्रिएक देवाक आमी आराधन करून कवियां गीत. नमन तुका देवा बापा, जिवीत दिल्ल्या सतेवंता, सर्गा संवसारा रास करतल्या महिमा तुका येर असणारा. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 6:522, पेज नंबर 22, ये 6. नमन तुका देवा बापा, जिवीत दिल्ल्या सतेवंता, सर्गा संवसारान रास करतेल्या महिमा तुका येर असणारा. नमन तुका देवा बापा, जिवीत दिल्ल्या सतेवंता, सर्गा संवसारा रास करतेल्या महिमा तुका येर असणारा. महिमा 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 महिमा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मोनिसाल्या दैवीक सप्ता, संसारक उज्वल अन्नायिल्ल्या अर्गां तुका सोडवून दारा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मोनिसाल्या दैवीक सप्ता, संसारक उज्वल अन्नायिल्ल्या अर्गां तुका सोडवून दारा. अर्गां दुनिया, अर्गां सोमिया, अर्गां दुनिया, अर्गां सोमिया. देवा पवित्र आत्म्याक पाराक्लिताक, जिवीत आमकां दिवच्या त्या बळवोस सताक, आमचे नव्या रचन करच्या त्या पवित्र आत्म्याक, त्या पाराक्लिताक, कृपेवंताक आमी स्तुती करून ताका वाखाणया. होगलाप तुका पाराक्लिता, जिवीत दिवच्या बळवोन सता, मनशाक नवे रूप दितेल्या स्तुती तुका कृपेवंता. होगलाप तुका पाराक्लिता, जिवीत दिवच्या बळवोन सता, मनशाक नवे रूप दितेल्या स्तुती तुका कृपेवंता.
स्तुति महिमा स्तुति धनिया स्तुति महिमा स्तुति धनिया Alleluia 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 बापा पुता पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा सगळा अपमान स्तुती फावसल्ल्या या सकाळींच्या वेळार तुझ्या पवित्र सन्निधानांत रावून तुझी स्तुती करूंक तुका वाखाणूंक तुझी महिमा गावंक आमकां वर्तो संतोष भोगता आमी नाफो तरी तुझ्या पवित्र सन्निधानांत तूं आमकां हाडताय तुझ्या हजार पोनांत रावून तुका वाखाणूंक तूं आमकां फाव करताय निरंतरी तुझ्या घरांत रावून तुजी स्तुती करता ती पर्जा भागी जावन आसा म्हणल्यार तुज्या त्या उतरा प्रमाणे ते गोरतें भाग आमकां तुज्या भुरग्यांक तूं दिताय ह्या पासत बापा ह्या सकाळींच्या वेळार तुज्या पवित्र सन्निधानांत येवन तुजें उतर आमी आयकत हांव तुजो दैवीक संदेश स्विकार करूंक आमी अत्रेकत हांव आनी आमच्या जिवितांत तुजी वर्ती योजना वळखून घेवन त्या योजनाक आमी खालतीमान घालच्याक तुजी कृपा आमी मागता हांव मोगाच्या भावांनो भयणीनो आमच्या दिसपरत्या जिवितांत सबार संगती बरे तशेंच वायट घडटात आनी ह्या संदर्भार प्रत्येक जावन कितेंय मुखार वायट घडोवंक आसा कितेंय एक अनवार येवचें आसा म्हणटा आसतना थोडे फावटी आमकां ताच्या विशयांत थोडी इशारे मेळटात थोडे फावटी कितें कळनासतनाच अनवार येता वायट घडोवन जाता पूण पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट कळीत करता की देव जो आमचो वर्तो मोग करता आनी बऱ्यांतली बरी योजना ताणें आमच्या खातीर केल्ली आसात म्हणटा आसतना आमचो देव आमी खंयच्याय रितीन वायटाक बली जायना अशें आमकां राखोवंक सदांच आशेता आनी ह्या वरवीं आमचो देव आमकां विविध रितींनी सत्राय दिता जागयता घडचें आसा तें कितें वायट आसा त्या वायटांतल्यान पयस रावूंक आनी आमच्या जिविताची ती दिशा आमी वायटा कुशीक उरनासतना ताच्याच मांडावळी प्रमाणे आमी मुखार वचोंक ताचो आदार तो आमकां निरंतरी दिता म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट कळीत करता आयच्या ह्या आराधना वेळार देवान आमकां दिवचे थोडे इशारे कसले आसात कशें देव आमकां ताच्या भुरग्यांक परत्यान परत्यान जागयता वॉर्निंग दिता आमी वायटाक सांपाडनशें आमी ताच्या भुरग्यांनी केदींच खंयच्याच रितीन नाश जायना अशें देव आमकां कशें राखून सांबाळ व्हरता म्हणल्या विशयांत आज आमी थोडो नियाळ करया थोडे इशारे आमी पळोवंक जाल्यार पवित्र पुस्तका प्रमाणे आमकां मेळचे ते एक इशारो हो जावन आसा की देवान आमकां दिवच्या सत्रायसो की थोडे फावटी आमच्या जिवितांत आमकां शांती समाधान सो अनुभव जायना कितें एक तराचे रेस्टलेस म्हणटा आमी अनइजीनेस कितें एक नमोशी जाता कितले प्रयत्न केल्यार तो संतोष धादोसकाय तृप्ती थंयसर नातल्या बरी भोगता ह्या संदर्भार देव म्हाका कितें एक निशाणी दिवन आसा एक इशारो दिवन आसा एक वॉर्निंग दिवन आसा म्हणल्यार आमी समजूंक जाय
देवाचें उतर आमकां सांगता आमी इजाया प्रवचनाचो ग्रंथ काडलो जाल्यार 32वा स्वर 17व्या वळींत Isaiah chapter 32 verse 17 प्रामाणिकपण शांती हाडतले समाधान आनी सुरक्षण निते काळी प्रामाणिकपणाचे फळ जातली समाधान आनी सुरक्षण नित्य काळी प्रामाणिकपणाचे फळ जातले म्हणटा देवाचें उतर आनी प्रामाणिकपण शांती हाडटलें केदाळा तें प्रामाणिकपण आमच्या जिवितांत वेता तवळ मोगाचे भाव भयणीनो एका तराचें तें रितेपण म्हणल्यार बरें आमकां भोगता अनइजीनेस आमच्या जिवितांत जाता आनी कोणाकी जावंक पुरो खंयच्या एका व्यक्तीक मेळटा आसतना अशें जावंक पुरो या थोडेपटी खंयचेय एक पयन आराम करता आसतना अशें घडूंक पुरो जर तर त्या पयनांत कितें एक अवघड या कितें एक वायट राखण आसा तर एका तराचें अनइजीनेस भोगता आनी ती जागोवन देव आमकां दिता खंयच्याय एका कामांत मुखार सरता आसतना खंयचेय एक इन्वेस्टमेंट करता आसतना आनी कितें करता आसतना असले एक भितरल्यान भोगचें तें अनइजीनेस तें एका तराचें रितेपण एक संकेत जावन आसा देवान आमकां दिवचो तें मेट मुखार काडचें सारकें न्हय म्हणून एक जागरण एक वॉर्निंग तें आमी म्हूण समजून घेवचें अनेक रितीन मोगाच्या भाव भयणीनो देव आमकां ताचें एक जागोवन दिता खंयच्या एका विशयाचेर आमची मोत परत परत थंयसरच वेता वी गेट कॉन्स्टंट थॉट्स अबाउट अ पर्टिक्युलर मॅटर कितले आमी ताचें पयस करी जे चिंतल्यारय आमची मोत परत्यान परत्यान त्याच विशयाचेर आमची मोत वेता आनी ह्या संदर्भार आमी कितें करूंक जाय तो विशय परत्यान परत्यान मोती घेवचो आमी मागण्यांत व्हरून त्या विशयांत आमी व्हरून पळोवंक जाय ह्या संदर्भार ह्या विशय म्हज्या मोतीन परत्यान परत्यान येता जाल्यार कितें मुनी देव म्हाका तूं सांगूंक आशेता गी सबारपुटी मोगाच्या भाव भयणीनो आमचो अनुभव असो जावन आसा की आमचे कोणी एक मोगाचो मनीस तस्सो परत परत आमच्या मोतीन येता आनी तवळ आमी जाणाव जर तर आमी त्या व्यक्तीक फोन करता कॉन्टेक्ट करता उलयता आमकां समजता की त्या व्यक्तीक जावंक बरो पिडा आसा या तो कश्टांत आसा ताका आदाराची गरज आसा म्हूण आमकां कळी जाता देव मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां मोतीन घालता थोडे संगती आमी असल्या संगती गेले चड गमान दिज ह्या संदर्भार म्हूण देव आमकां कळयता आनी त्या देखून तसल्या संदर्भार आमी ते मागण्यांत व्हरून पळोवची गरज आसा अनेक विशय मोगाच्या भाव भयणीनो थोडे पुटी अशें करता आमच्या जिवितांत देवाचें उतर आमी केदां लागीं वाचलें आयकलें तें आमच्या मोतीन परत परत येता देव कितेंगी आमच्या जिवितांत करूंक आशेत आसतना तें उतर परत परत आमच्या काळजा मनांत तें आमी तें जिवे जाता ताका लागून सांगचें जाल्यार जावंक पुरो कसलें उतर ताणें आपलें उतर धाडलें आनी तांकां बरी केली किर्तनाचो ग्रंथ अवस्वर 107 20वी वळचें उतर जावन आसा ताणें उतर धाडलें आनी तांकां बरें केलें ह्या संदर्भार सरस्पो देव आमकां कळीत करता की आमी ताच्या उतरांतय आमचो भावार्थ घट करची गरज आसा सांग पुरो खंयची पिडा तुका आसली जावंक पुरो कसले पिडेक वखद मस्तू केल्यार ती पिडा परतान परतान तीच उब जाता संपूर्ण तरा बरी जायना आनी ह्या संदर्भार देव तुका जागयता तुजो भावार्थ तूं घट कर देवा थंय गूण करचो तुजो वैज तुजे सांगात आसा आनी तो तुका बरें करूंक शकता बरोसो तूं केदीस संडिनाका निराशे तूं जायनाका म्हणले ती जागोवन सरस्पो देव त्या मुखार दिता अनेक विशय मोगाच्या भावने पयलीं पुस्तक आमकां स्पश्ट कळीक जाता की देव ताचो संदेश मनशांक दिता विविध स्वप्नां मुखांतर विविध दर्शना मुखांतर थ्रू दी ड्रीम्स एंड विजन्स म्हणटा सरस्पर मोगाच्या भाव भयणीनो
कितें घडूंक आसा मुखार ताचे विशयान ती समजोनी फोव करता. पयल्या पुस्तकांत मोगाचें ह्या विशयान वस्तू दाखल्या आमकां पळोवंक मेळटा. पोरण्या सोल्ल्यान ती तशें नव्या सोल्ल्यान ती. पोरण्या सोल्ल्यान आमी फारावर ह्या विशयान पळयलें जाल्यार ताका सपन पडलें आनी तें सपन कितें म्हूण ताका कळीत जावना. अकरेक झुजे लागीं ताका त्या सपनाचे अर्थ कितें म्हूण कळीत जालो आनी मुखार घडूंक आसच्या त्या दुखोळातावन बरगालातावन बाचाव कशें जावचें म्हणून तयार जावच्याक तें सपन देवान एक 17 रुपया दिल्लें जावन आसा. तितलें मात्र न्ही, नव्या सोल्यांत आमी पळोवंक जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, झुजे जेजूचो पस्को बापूय ताकाय सपनांत येवन दुता मुखांतर देव कळीत करता, भुरग्याक तशेंच आवयक घे आनी पळापळ घे त्या इजिप्ताक, कित्याक भुरग्याचो जीव काडूंक हेरोद राखून आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी उपरांत सभार हेर दाखले आमी पळोवया पयल्या पुस्तकांत देव कळीत करता, ताचो संदेश तो आमकां दिता. तातूंत हर एक सपनांत देवाचो संदेश आसा म्हूण अर्थ न्ही. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सूख समजूंक नजो. थोड्यापुटी असल्या एका सपनांत एका दर्शना मुखांतर देवान कितें कळीत केलां तें आमकां समजना तर आमी एका देवबिरांतच्या मनशांतय तें वांटून घेवन समजून जोडी जाय. अशें म्हाका परत परत एक सपन येवन आसा, अशें म्हाका दर्शना रुपार बघाप येवन आसा, असो अर्थ कितें जावन आसा हें आमी समजूंक प्रयत्न करीत जाय. नातर आमी एका सपनाक कितेंच आमचो अर्थ आमी दिवन थोड्यापुटी सुकोवन पडोवंक साध्यता आसा. जोबाच्या ग्रंथांत आमी वाचलें जाल्यार अवस्वर 30 आनी 3, बूक ऑफ जॉब चॅप्टर 33 थंयसर 14 वळीतावन देवाचें उतर अशें सांगता, देव 1 वा 2 फावटी उलयता पूण मनीस ताका लक्ष दिना. मनशांचेर गाढ न्हीद येतना आपल्या हांतुळणार ताणें जेम काडटना एका सपनांत रातच्या एका दर्शनांत तो मनशाचे कान उगडटा आनी तांकां ताकीद दिवन भिरांत उपजायता. मनशान आपल्या करण्याक पाठ करूंक लावन आनी ताका गर्वतावन पयस करून तो ताचो आत्मो फोंडांतलो राखता आनी ताचो जीव तलवारीच्या मरणांतलो वाटयता. स्वस्थ मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर सांगता की देव मनशा लागीं सपना मुखांत दर्शना मुखांतर उलयता, ताच्यो त्यो वाटो उगडापे करता आनी घरचे आसा त्या अनवरात थावन तो राखून सांबाळ व्हरता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो देव आमचे सांगाता सदांच आसा आनी आमी ताच्या लागीं येता आसतना, ताची भुरगीं जावन आमी ताचे समोर येता आसतना तो आमकां ताची वर्ती योजना उगडापे करता. पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी सम्यान आमकां दिवची ती जागवण, ताणें दिवची सत्राय, ते वॉर्निंग्स कितें आसात विविध रितीन ते समजून घेवच्याक आनी ताच्या मेटांनी आमी दिसपरते चलच्याक आज प्रत्येक जावन सम्याचो आदार मागया. ಕವಿಯ ಗೀತೆ, ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೆ, ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರೂ ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. आमच्या ಕನ್ನಡ गीता बुकांत दैविक मधुर गीतेಗಳು गीत संको G38 पान संको 122 पेज 122 G38. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ, ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ.
मोगाच्या पयना सोम्या तूं आमचे संगी आसाय हे आमच्या जिविताचे पयने सोम्या ह्या पयनांत आमचो हात धर तूं आमकां चलयताय सर्गीच्या वाटेन आमी सदां समकोवच्याक तूं आमकां जगयताय धैर्य दिताय तुजे वाटो तूं आमकां उगडापे करताय ನಾನು ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ನಾನು ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ಸನ್ಮಾರ್ಗದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತದಂತೆ ನನ್ನ ನಡೆಸು ನೀವು ದೇವನೇ ಸನ್ಮಾರ್ಗದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತದಂತೆ ನನ್ನ ನಡೆಸು ನೀವು ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 हaleluया haleluya haleluya हर एक घड़ी आमचे समेरा वर आमकां राखो सांबाळच्या सोम्या आमकां जागृत देऊन तुझे विशेष मांडावळे आमकां कळीत करच्या सोम्या आमकां तुज्या कृपेन बरोवन दैवीक जन्मायेन आमकां सरोवरच्या सोम्या आमचो हात धरन सदां आमकां तुज्या वाटेन सोलोक आदार दिवच्या सोम्या तुका आमी अर्घां दिता तुका आमी वाखणटा तुका आमी वंदिता तुझी महिमा आमी गाता Praise you Jesus, thank you Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. आयच्या दिसाची आमची मागणी ते सभा गरजो अत्रे कितें आसा ते सोम्या समोर ह्या वेळी आमी दवरया आमच्या मदें सभा जन जल्मा दिवस आज आचरण करतात आनी सवडास कडून तांचे पासून प्रत्येक जण आज आमी मागया आज जल्मा दिवस आचरण करच्या संदर्भार आमकां हांगासर प्रत्येक जावन अर्घां होगलाप दिवंक उलो दिल्लो आसा सेवरीन मेंडोन्सा कुलशेकर ब्रियान डिसोजा बेंगलुरू ताने एडन शर्विन फर्नांडिस अत्तावर बॅरिन एंड्रू डिसोजा बचपे ह्या आमच्या बाबयनीक आमी आयच्या दिसाचे तांच्या जल्मदिसाचे शुभाशय पठयत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागता हांगासर सभारणी आमकां अर्घ दिवंक सांगलां तांकां देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत कुटुंबा जिवितांत देवान वतुल्ल्या सर आशिर्वादां पासत आज प्रत्येक जावन अर्घां दितात रॉन्सन विनिता डिसोजा लोरेटो जेजूच्या पवित्र काळजाक असेंस मोरये मायेक अर्घां दितात म्हणल्यार सर बरेपणा पासत विरा गोन्झाल्वीस वसाय वेस्ट सांत आंतोनीच्या आनी सालोरेसाच्या मनाक अर्घां दितात लॉरेन्स पिंटो बोळकुंजे जेजूच्या पवित्र काळजाक बिझनेसांत बरी यशस्वी जोडल्या पासत
1 वर्ष संपयल्यापासून अर्गां दिता जयेश डिसोजा वामांजुरू म्हणल्यार उपकारा पासून अर्गां दिता शॉन मायकल मोंतेरो मुक्का बरयल्ल्या कुटुंबान दोतुल्ल्या आसरा शिरोदा पासून अर्गां दिता जूड डॉल्फी मचादो कैकंबा दुबय तशेंच मुरिया मायाक अर्गां पटयता रुही अरोजा गोरेगांव ईस्ट हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमकांय देवान केल्ल्या सर बरेपण आसूं आमी उडास करून आमच्या काळजांतावन अर्गां पटोवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आमच्या काळजान सवार मागणी आसा ते सवासात गरजो आसात सवारांनी आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा आमी मागणी बसयलेली आसा तांचो सक्तांचो ह्या वेळी उडास करया प्रत्येक जावन आस्पत्रेंत वळवळच्या आमच्या भाव भयणी पासून आमी मागया मुखल्या दिसांनी भुरगीं परिक्षा तयार जाता आसतना परिक्षा आनी बऱ्या रितीन तयार जावच्याक बऱ्या तरेन परिक्षा बरोवच्याक तांचे पासून आमी मागया आमच्या युवजनां पासून मागया बरो फुडार तांणी विसरून काडच्याक संवसाराच्या वंदवण्याक बली जायनासतना देवाच्या मांडावळी प्रमाणे जिवीत मुखार सरच्याक तांचे पासून आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोम्या आज उडास करता तांचे पासून मागता आज प्रत्येक जावन आमकां हांगासर मागोवंक सांगलेलें आसा देवादीन बॉनिफस तावरो बलोंडाचे पासून देवादीन लिगोरी डिसोजा कुलशेकर कुटुंबांत थंयसर अंतरल्या उडास करून मागणी आसा आयरीन डिसोजा तशेंच मागता आमी देवादीन निर्मला फर्नांडीस आनी कुटुंबांतल्या सदस्यां पासून म्हयन्याचो उडास करून आज मागता दारा एलाविया थंयसर तावन 10 वर्साचो उडास करून आज आमी मागता प्रतिका डिसोजा थाने कर्जे वदात्म्या पासून आज मागणी आसा संतोष आनी ममता डियाल्मेडा मुनकुरू मागता आमी देवादीन फ्रांसीस सल्डाना मंगळूरू म्हयन्याचो उडास आमी करता आनी मागता दारा एलिविया दायसर मुंबय मागता आमी देवादीन लुडविक क्वाड्रस पेर्नाल कुटुंबांत अंतरल्या उडास करून मागणी आसा जेसिंता आनी फिलोमिना मोंतेरो मागता आमी देवादीन लॉरेन्स विन्सेंट आनी सेबास्टियन कुटिना हॉस्पेटल देवादीन फ्रांसीस रिटा गोम्स नमस्कटे कुटुंबांत अंतरल्या उडास काडून मागता मागणी जाता जॉयन सिक्वेरा गंजीमठ मंगळूर 16 वर्साचो उडास काडून आज मागता लिओ कुटिनो दायसर मुंबय तशेंच जॉन आनी तेरेजा कुटिनो खाना सुरतकल हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो उडास करया ससनसो विशय तांकां आमी मागया ससनसो विशय दितांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फुंकून दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेश बाबार्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सम्याचे आशीर्वाद आमी स्वीकार करया गीत नंबर ये 2 513 पेज नंबर 13 तुका नावडतेल्या सोमिया तुका दिन वाचलेल्या दनिया महिमा तुझी देखली वरती दया भोगली काळजांतावन गादिता तुका नावडतेल्या सोमिया तुका दिन वाचलेल्या दनिया आता जेजू
मुंगी भेटतावी बली मारून घे म्हण परता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, आज पवित्र सभा भाग्यवंतो जुवांव युथ ह्या जाक तशेंच कॉन्फेसर आणि दोतोर पवित्र सभेचो हाचे स्मरण करता. भाग्यवंतो जुवांव युथ 17व्या शतमानांत पवित्र सभे विरोध सभार पंगड उठिल्ल्या वेळार कातोलीक भावार्थ थेर आनी घट दवरच्या खातीर वावुरलेलो एक वर्तो सांज जावन आसा. ताणें घडलेल्या संस्था मुखांतर दैवीक सता उगडापे जाल्ली ती सदांच घट थेर सांबाळच्यांत तो ताणें मुखेलपण घेतलें ताच्या काळार आनी त्या संस्था मुखांतरी आजुनी तेंच काम मुंदरसून आसा. भाग्यवंतो जुवांव युथ ताचें उतर एक अशें आसा. तो म्हणटालो, जेजूक आमचे तें रुपीत करचो जाय जय आमचो शेवट, आमचो उत्तीम हुस्को आनी आमची आशा. ताचो आत्मो, ताची भक्त, ताचो मैपास, ताचो अत्रेग आनी ताचो मनोभाव आमचे तें आसून आमचे तें राज करी जाय म्हणून तो परत परत लोकांक कळीत करतलो. पळय जेजूक आमचे तें रुपीत करचो जाय जय आमचो शेवट. जेजूचे पाटलाव आमी जावन आसतना जेजून आमचे तें आनी आमी जेजू तें सदांच रावून आमचे जिणेचे परिणामी मुंदस जाय ही जावन आसा आमची आशा. आनी तेच आशा जेजू भागयता ह्या भोव पवित्र एवकरिस्ताच्या वेळार. तर आज हे पवित्र बलिदान आमी भेटयता आसतना सोम्या थंय आमी एक जावन सोम्याच्या मोगान थंय रावूंक, ताच्या कृपेन वाडोवंक गरज आसलो आधार आमी मागया. काळजांत थाव दूख धरतल्यांक बोगसाने दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय, क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. आमचे पासत विनंती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सगळींच्या बापा, मनशा गिन्यानावरती क्रिस्ताची ग्रेस्त काय परगटूंक भगवंत जुवांव युथ ह्या जाकाक तुवें विंसून काडलोय. ताच्या देखीन आनी शिकोवणेन जेजूक दिसान दीस अदीक वळखूंक आनी शुभ वर्तमाना प्रमाणे विश्वासीपणान आमचें जिवीत मांडूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. एजेकिएल प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले. मनशा पुता, अवचित हांव तुज्या दोळ्यांचो आनंद तुजे तावन काडून व्हरतलो. पूण तूं विलाप करिनाका, रडा नाका, दुकां गळय नाका. मोणेपणी हस्कार सुस्कार सोड, मेल्ल्यां खातीर रुदार करिनाका. तकलेक रुमाल बांद, पांयांक वांडो घाल, तुजे काड धंपी नाका. दुखाचो उंडो काय नाका. सकाळीं हांवें हें लोकांक सांगलें आनी सांजेर म्हजी बायल मेली. दुसरे सकाळीं म्हाका फरमायलें तें हांवें केलें. लोकान म्हाका म्हणलें, तूं करताय ताचो अर्थ कितें म्हूण तूं आमकां सांगिनाय. हांवें जाप दिली. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले.
इस्रायलाच्या घराण्यांक सांग, सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, तुमच्या सक्तेची वडवीक तुमच्या दोळ्याचो संतोष आनी तुमच्या काळजाचो अत्रेक जावन आसलेले म्हजें मंदीर हांव बश्टयतलो. तुमचे फाटल्यान तुमी सोडल्यात ते तुमचे पूत आनी तुमचो धुवो तालवरीन मरतली. तेन्ना तुमी हांवें केले तशें करतल्यात. तुमी तुमचे खाट दमचे नात वा दुखाचो उंडो तुमी खावचे नात. तुमचे रुमाल तुमच्या तकल्याचेर आसतले आनी तुमच्या पांयांक वानो आसतलो. तुमी विलाप करचे नात वा रडचे नात. भागार तुमच्या कोटेपणाक लागून तुमी जरोन वेतेल्यात आनी तुमचे समुदे फिरंगरतल्यात. अशें एजेकियेल तुमकां एक खुना जातलो. ताणें केलें तशें तुमी करतल्यात. हे घडतले तेन्ना हांव सर्वेस्पोर देव म्हूण तुमी वळखतल्यात. देवाचें उतर हे देवाचे उपकार. श्लोक. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. तुमकां रचलेल्या त्या कडपाक तुमी विसरल्यात. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाचो तुमी आतां उगडास काडिनात. सर्वेस्परान हे सगळे देखले आनी आपल्या रागाच्या जळान आपल्या भुरग्यांक ताणें भायर गेली. श्लोक. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. ताणें अशें म्हणलें, म्हजें मुखामोल तांचे तावन हांव लिपयतलो आनी मागीर तांचें कितें जाता तें पळयतलो. कित्याक नीज जावन ती एक कपटी संतत विश्वासीपूण कितें म्हूण नेना आसली भुरगीं ती. श्लोक. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. फटकिऱ्या देवाक लागून तांणी म्हाका चलवयल्या. कांयच करूंक जाय नासलेल्या बोंब्या धर्मान म्हजो राग पेटयला. देखून परजानय तसल्या लोकांक घेवन हांवूय तांकां चलवयता. भूत नासलेल्या राष्ट्रांक धन तांचोय राग हांव पेटयता. श्लोक. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आपूण दुर्बळी म्हूण जना आसात ती कितली बागी, कित्याक सर्गींचे रास करस तांचे. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. समातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू ल्हान भुरग्यांचेर हात दवरन तेंचो फुडें गेलो. तशें म्हणटाना एकलो जेजू सरशी येवन अशें सवाल करी लागलो, मेस्त्री, सस्नीक जिवी जोडूंक हांवें कितें बरें करी जाय? जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, बरें कितें म्हणून म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? बरो म्हणलो एकलोच देव. पूण जिवितांत रिगोंक तुका खुशी आसा जाल्यार उपादेश पाळ. ताणें विचारलें, खंयचें तें? ताका जेजून सांगलें, जिवेशी मारी नाका, प्रद्वार करी नाका, सोरी नाका, फोर्साक सांगी नाका, तुज्या आवय बापायक मान दी आनी तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेलासोय मोग कर. तो तरणाटो म्हणालो, हे सर्व उपादेश हांव पाळन आयलां, आनीकी सडीत कितें हांवें करी जाय? जेजून ताका जाप दिली, संपूर्ण जावंक तुका खुशी आसा जाल्यार वस आनी तुजें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून तो तरणाटो कंतिश्ट जावन फाटीं गेलो, कित्याक एटेस्ट आस्त बदीक ताका आसलेलें. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुज्या उतरा वरवीं बक्षूं पातकां आमची वाडो फावरता आमचो.
क्रिस्ततेई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, एक हिंदी कवी मनशाचें जिवीत कितलें नाजूक जावन आसा म्हणल्या विशयांत ताच्या एका गितांत म्हणटा, ये जीवन है मिट्टी का पुतला, धक्का लगा तो टूट जाए, भजन करो भाये, ये जीवन 2 दिन का म्हणून. आमचे संवसारांत थोड्याच दिसाचें हें जिवीत आसतना तें सुलाबायेन नास जावन वचोंक साध्य आसा आनी त्या देखून जागृतकाय करची भोव गरजेची म्हणून त्या गिता मुखांतर तो कळीत करता. आज वांजेलांत आमी आयकलें एका तरणाट्या विशयांत. वांजेलांत साबार हेर घडितां आमी वाचतां जे जेजू सरशी साबार जण येवन बरें पोवन जोडिल्ल्या विशयान. विविध तराच्या पिडेशिडेंत कश्टांत दुखांत आसलेल्या आयली जेजू लागीं येवन तांणी बरें पोवन जोडलें. हर एकली फाटीं गेल्ली ती संतोशान फाटीं गेली. कोण जेजू सरशी आयिल्ली कोणी दुखान फाटीं वचोनान संतोशान. पूण पयलीं पुस्तकांत वांजेलांत आमकां एकच एक हांगासर दृश्टांत मेळटा. थंयसर जेजू सरशी आयिल्लो एकलो व्यक्ती तो ताचें तोंड भावून फाटीं वेता, दुखान तो फाटीं वेता. आनी पयलीं पुस्तक आमकां कारण दिता कित्याक गे म्हळ्यार पयलीं पुस्तक सांगता तो कंतीस जावन फाटीं गेलो कित्याक अतेस्त आस्त बुदीक ताका आसलेलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आस्त बुदीक आसलेलो हर एकलो जेजू लागीं येतलो कंतीस जावन वेतलो म्हणल्यार अर्थ न्ही. ह्या तरणाट्यातय आमी पळयता जेजून ताका संपूर्ण जाय तर कितें करी जे म्हूण सांगतना तें स्विकार करूंक तो तयार नासलो. कित्याक ताचें जिवीत ताच्या आस्त बुदीक लब्ध नासलें. जेजून वांजेलांत लुकाच्या दिल्ल्या त्या ओपारींत 12व्या बसपरांत एका ग्रेस्त पिशा विशयांत आमी आयकता. आनी त्या ओपारीच्या सांगच्या पयलें जेजू एक संगत कळीत करता आनी जेजू म्हणटा, मनीस कितलोय ग्रेस्त जावयेत पूण ताचें आस्त बुदीक ताचें जिवीत जायना. कितलोय मनीस ग्रेस्त जावयेत पूण ताचें आस्त बुदीक ताचें जिवीत जायना. पूण आपलें आस्त बुदीक आपलें जिवीतच म्हणून चिंतून कोण जियेता तो आपलें जिवीत नासाक व्हरता. ताचें आस्त बुदीक ताका खंयच्याच उपकाराक पडना. आनी ह्या खातीर एक इंग्लीश बरयना सांगता, it is not always holding on to things that make us strong, sometimes it is letting go. आमी धन रावल्ले संगतीस आमकां आमी घट्ट धरी जाय, हें धनंत रावो जाय म्हूण आमकां बळवून तें करिना. पूण आमी कितें सोडूंक तयार आसा, दिवंक तयार आसा, त्या मुखांतर आमी जिवितांत घट जाता, बळवून जाता, थीर जाता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज सोम्यान आमकां दिवचो संदेश हो जावन आसा, सोम्या खातीर कितें आमी सांडूंक तयार आसा. जर सोम्या आमकां कितें आमी सांडीत जाय, सोडीत जाय म्हूण आपयता, तें सोडूंक आमी तयार आसा गी. जर आमी तयार ना तर सोम्या सरशी जावन आमी फाटीं वेता आसतना आमचीं तोंडां बावून कंतीस जावन आमी फाटीं वेतल्या. जर सोम्यान आमकां सांगल्या बरी आमी जें कितें तो आमकां सोडूंक सांगता, सांडूंक सांगता तें सोडूंक आमी तयार आसा, तर सोम्यातावन संतोश, समाधान, शांती जोडून आमी मुखार वेतल्या. पूण कितें हांवें आनी तुवें विसा जाय तो निर्धार सोमी आमचे खातीर करिना, तो आमीच करूंक आसा. गीत नंबर C60 पानसंको 122 पेज नंबर 122. वेदी सशीन बापा येता, अर्पण आमचे करता, स्वीकार तूं कर म्हूण परता, बेसांव तुजें मागता. सर्वेस por tu amor,
रचनार सृष्टीसो पेटेता बुंडो गोवासो गुरतामच्या वावरासो जेजूच्या पोवी कुडीन बोलू दी जिविता म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व तेसावांनी आमच्या गरजा सोवें सांगातास आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसेच्या आदावा सरस्पर म्हणून घे. सर पदवेदार आनी भोव वर्त्या देवा भगवंतू सुवांव यूद हाच्या उडासाक वो यज्ञ समर्पण तुजें थोरपण आमी वळखून घेता आनी तुज्या मुखार सरपडोवन तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्या खाल तुज्या मोगांत जिवन ससनाची सोडवून सोडूंक आमकां फोव कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वाचुया. वयशे आमी करूंक फोव. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा ससनाच्या देवा सर्व कळे आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कांय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत जुवांव यूद तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताचें शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूता आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवी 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 दळबारासो सर्वेस परतू सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय. बापा संवसाराच्या सुरवेर तावन आमी तुजे बरी पवित्र जावच्याक आमच्या बऱ्याक पडटा ते तूं सदांच करीत आयलाय. तुज्या पुता जेजू सवे आमी तुजी भुरगीं तर हांगासर कोटलेल्या तुज्या पुता दुवांचे तुजे दयाळ देस्त घाल आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड. ताच्या पदवेन जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमी सांडलेली आसतना आनी तुजेशी परतून येवंक आमकां बोळ नातलें तेन्ना बोवडा मोगान तुवें आमचो मोग केलोय. तुज्या पुता जेजून एकलोच पातक नातलो जावन आपणाक आमच्या आदीन केलो आनी खुर्सार मरूंक तो तयार जालो. आपल्या हात सर्ग आनी संवसारा मदें विस्तारच्या आदी आनी एक शाश्वत खरार स्थापूंक वचच्या वेळार आपल्या शिसां बराबर पास्क संभ्रमूंक तो जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात.
भावार्थाचो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. जेजू आमचे पास्कांनी सरणात असली शांती देखून ताचो उडास करून ताचे मरण आनी पुनर्जिवनपण आमी संभ्रमता आनी ताच्या येण्याच्या बागी दिसाक आमी आशेवन रावता. देखून विश्वासाने करा देवा, मनशाक तुजी स्थगत नव्यान जोडून घेतल्या तेच बली आमी आतां तुका समर्पिता. कनवळा बापा, जांकां तुवें जेजू क्रिस्ताच्या एका बलिदानांत वांटो दिलाय, तांचेर तुजी दयाळ नदर घालय आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भेद आनी वेगळ्या आसा नातलेल्या एकच कुडींत तांकां एकठांय. फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा कडेन मनाच्या आनी काळजाच्या एकवटांत आमकां तूं सांबाळय. काकुलदारा देवा, आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणींक तुज्या गोपान घे. एक दीस सांचे बराबर आनी अंकुआर मोरये संगी भगवन झुजे तुज्या पती संगी दनवृता संगाती भगवंत कशें तुज्या भगवंता मदें सर्गार तुजे मुखार आसतल्या म्हणून आमकां भरवसो आसा. हो वेळ पावसर तुज्या राजाची वाट बराबर तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. तेन्ना कुस्टेपणांतली सुटलेली नवी रचना जावन ससनाक जिवंत असलेल्या जेजू बराबर तुका आमी खरेपणी दिनवासूंक पावतल्या. त्यास जेजू ओरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेधार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली, विघ्नांतली, अनवरांतली, सतराच्या संवसाराच्या वडण्यांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेक तेलाक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता, तुज्या धर्मभुतांक तुवें मुळय आनी हांगासर जमलेल्या आमकां तूं सांगता, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान देने कोटां सांबाळ, जो जियेता राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. मोगाचो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय, आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे बसोत कुर्सार मरोन जिवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो. हेच देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिळेत एकवटां रावचे आमी सुभागी. सम्या तुमले देवचे म्हाका फोवना, पूण देवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D57 पान संख्या 170 आणि 2, पेज नंबर 172. सोम्या तुका हांव वतयता,
तुझ्या येण्या दादोसात सोम्या मुझ्या तुये काळजान मुझ्या जिये सांगा तुझो वाशेता तुझे रगत नितळ करता आमकां पातकांतली सोडयता मोरना काळकां बरवोसो देव उजवाडाय जिणे वार्तन्या सोम्या तुका हांव वाचयता तुझ्या येण्या दादोसात सोम्या मुझ्या तुये काळजान मुझ्या जिये सांगा तुझो हांव वाशेता प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा बगयोंत जुवांव युद्धान तुजी आनी पवित्र सभेची विश्वासीपणान सेवा केल्ल्या खातीर सासनीक संतोषाचो मुकूट ताका फावो जालो. आमी आतां सवलेल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बळान ताच्या पावलांनी चलोवन तुजी आनी आमच्या बाबा भयणींची मोगान साकरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाता ससनाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणे गीत गीत नंबर E14 502 पेज नंबर 201. भाव भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू भावोडता आयलाय आतां मोजेत हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता. तूं मुझे जिवी तूं जीवन पो तुजे थंय सोम्या हांव संपू. तूं सोम्या दाखवाल हांव तो फांटो दी तुज्या दायजांत एक वांटो. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू भावोडता आयलाय आतां मोजेत हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता. मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत पुरुषाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी.